पूर्वाचार्याक विनम्र वंदन करता. आणि काल राती जो मोठो पावस येता त्या पावसान डोंगराळ भागात आमच्या डावणे टू महालक्ष्मी ह्या रोडार पूर्वचारी देवळा सकयली जी वॉल आसा सादारण 100 मिटरांची दोन्ही सायड धरून आडवी आनी उबी ती कोलॅप्स जाली आनी त्या खातीर सबंद ट्रान्सपोर्ट मडकयच्यान तशेंच गावणीच्यान येणारो हॉल्ट जाला. आज म्हाका खूब वायटूय दिसता कारण बरोबर 2 वर्सां पयलीं आमी फुडली वॉल बांदिल्ली आनी ताचे फुडली वॉल आमकां बांदपाक जाय आशिल्ली कारण ताचे फुडली वॉल ही चिड्याची वॉल आसा आनी थोडो कुडको जो आसा स्टेजीच्या सायडीन तो आमी त्या वेळार कॉन्क्रीट वॉल केलो. चिड्याच्या वॉला सकट कॉन्क्रीट वॉलीन सायड सोडिल्ल्यान हें सगळें आज कोसळ्ळें. जिवीत आनी जावना आनी त्या खातीर हांव देव पेरवाचार्याचो मुद्दाम हांवें नमूद करता कारण जिवीत आनी न जाल्ल्या कारणान किंवा एक्सिडेंटात कोणूच सापडलो ना हें खरें देवाचे उपकार आशिर्वाद अशें म्हाका दिसता. आज येदी व्हडली वॉल सादारण 6 मिटर हायट आशिल्ली ती सकयल पडिल्ल्यान जवळ जवळ फाल्यां दनपार बसून आमी तें क्लियर करपाक सोदता कारण इट इज अ कॉन्क्रीट वॉल. सगळें आमकां फोडून काडपाक जाय. रात आज सकाळी फुडें हें चालू जालां आनी सगळें काम 24 तासांत फाल्यां मोकळें जातलें. त्या नंतर जें काम आसा तें इमिजिएट चालू करपाक लायलां कारण हो मेन रोड आसा आनी मेन रोडार आमी ट्रान्सपोर्ट बंद दवरूं शकना आनी त्या खातीर जो ट्रान्सपोर्ट आमकां इमिजिएट करपाक जाय तो चालू करपा खातीर फाल्यां दनपार बसून तो चालू जाता. त्या शिवाय इंजिनियर म्हजे बरोबर आयिल्ले आसा, सरपंच, जिल्हा पंचायत सगळे म्हजे बरोबर आसा, गांवचे पंच आसा आनी तांचे कडेनूय मागता तांणी जे सोपस्कार आमकां करपाक जाय इमिजिएट रेजोल्युशन घेवचें. रेजोल्युशन इमिजिएट डेप्युटी कलेक्टराक धाडचें. डेप्युटी कलेक्टरा मार्फत ती फायल रोखडी मूव करची तो पर्यंत मुख्यमंत्र्याच्या माध्यमांतल्यान बिंग अ PWD मिनिस्टर आनी डिजास्टर मॅनेजमेंटचो हेड ह्याच्या माध्यमांतल्यान ही वॉल परत बांदपाक आमी इमिजिएट चालू करुया. नाजाल्यार फुडें ह्या देवळाक येदें व्हडलें जें देवूळ आमी बांदलां त्या देवळाक धोको आसा आनी तो धोको निर्माण जावचे पयलीं हें सगळें काम येणाऱ्या 2 म्हयन्यांत कंप्लीट करपाचो इरादो मुखार दवरून आमी हें काम करतले अशें नमूद करता. गांवकऱ्यांकूय नम्र विनंती की तांणी सगळ्यांनी कॉपरेट करचें. आजू बाजूक जें पार्किंग तुमी करता तें पार्किंग एक हे 2 म्हयने तुमी करचें न्हय. तुमचें पार्किंग मुखार दवरचें जेणे करून फाल्यां सकाळीं आनी कितें एक्सिडेंट जालो किंवा माती जर सकयल आयली जाल्यार तुमच्या पार्किंग म्हणजे गाडयां इजप जावची न्हय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हो रिक्वेस्ट आसा आनी त्या खातीर सगळ्यांनी तें पाळचें. एक सुद्दां पार्किंग ह्या सादारण 100 मिटराच्या हातूंत करचें न्हय. बेगिनात बेगीन हें काम इंजिनियरांनी करचें अशें नमूद करता. मामलेदार डेप्युटी कलेक्टराकूय रिक्वेस्ट करता की तांणी इमिजिएट ह्यो फायली मूव करच्यो जेणे करून लोकांक त्रास जो जातलो तो बंद जातलो. देव बरें.